पहिले कितें जालें, पावस खूब पडलो आणि एक गोष्ट पहिले कितें जालें जाण तूं, हेवटी हेणी केबल ते चर मारलो वयल्यान आनी तितूंतल्यान केबल येलो आतां लायट दिवपाक. आनी तांकां पयलीं सांगलेलें थंय हें कोण नाका, हांगा वयले दोंगराचे सगळें उदक येतलें जिरतलें आनी आमगेलें पडटलें म्हणून. तेणी तें कांय आयकून धरलें ना आनी ते केबल चर मारलो आनी केबल घेतो. आतां 50 वर्सां जालीं घर बांदल्यार जाणा. आनी हो केबल जेन्ना तेणी घातलो न्ही आनी हें जालें न्ही, तेन्नाच्यान तें उदक सगळें जिरोवन तें पोंच्यान हांगा फुटलें. आनी केन्ना कोसळ्ळें येता? हेजे चवथी दीस 2 रातचें पडलें. सगळें आवाज सामको. कंपाऊंड आसलेलें तुगेलें? हय, सबंद कंपाऊंड बांदलो पळय कित्याक तशें आहा. बरो उंच बांदलेलो, ते हांगा येवं जायना म्हणून. सगळें पण ते कोसोन गेले? सगळें गेलें, तें गेलें पोना. ते वयल्यान मातीच पडली वयल्यान. आनी आतां ही झाडां बीन आहा? झाडां आसा त्योवूय आतां डेंजर आहा. तेजे पोना लायट आहा आतां तेंगेले वायरी. तूं आतां तांकां कोणाक कळयला तुवें? झाडां पासत कळोना जाणा. हितू सगळ्यांक कळयलां हांवें. पंचायतीक कलेक्टर तुमचे कोणें डेप्टी कलेक्टराक? हय हय, लेटर केला तुवें? लेटर केला सगळ्यांक. ही मातशें हें करचें म्हणून आमदाराकूय मेळ्ळो, ताका लेटर दिलें. गोविंद गावडे ताकाय सांगलां? हय, ताकाय सांगलां. काल तांकां सगळें हें केलां. आतां ही म्हाका दिसता माती बीन काडची पडटली म्हणटा? काडची पडटली. तें काडून तें आतां हें करचें पडना. वयली झाडां ही कट मारपाची, नाल्यार हें आमकां डेंजर आहा आतां. ओके. तेंच्या मुळांची मातीच गेली.